आम्ही शेत लावताले आम्ही चर्यो घालूंक करी हे मे म्हयन्याक चर्याची सगळे बी अरेंजमेंट केल्ले आमी अकस्मात पावस पडलो मागीर आमकां चर्यो घालूंक मेळोना आनी उदकूय वचना हें आनी सगळी घाण ही पळय जुंता हावसाची घाण सगळी शेतांक येयल्या आमच्या आनी शेत आमी शेत रोवना म्हणल्यार भेंडे रोयलेले भेंडे आतां मेले आमचे कळ्ळें आनी हांगा हो MLA आहा तो हाकू कांयच पळयना आमकां हेजेर मातसो उपाय करचो हें काळें उदक येयलां तें बंद करचें सेवेजाचें आमी रिक्वेस्ट करता एक MLAक आनी MLAन येवन पळयचें हांगा आनी इतलें न्ही आमी खूब वर्सां रोयले आमचे आजो बापूय पणजो येवन आमी पयलू शेत हें भात लायताले मागीर आतां हें परतूं करता सगळे उदी येयला ती सगळी फोडी बंद करून दवरले तेमी सगळे वर्सा वरस ते हे वर्सा वरस आमचे कोसलो रेन काडटाले ते आमचे कालूच बाप सांगूंक लागले सगळे आपणान हें केला आपूण काडटलो खंयूय काडूं ना आनी ते उदक वचना आनी ते सगळे जनता हावजान सेवरेज सोडले ती सगळी ती शेतान वयता आमी आतां हे आमचे भाव थोडे शेत रोवन भात काडटाले पीक काडटाल्यो आतां मागीर त्या उपरांत पियाव कांदो आंगी आमची भेंडे बिणे सगळे रोयताले आतां म्हाका दिसता येत्या वर्सा हे भेंडे बिणे बी भाजी पियाव बी रोवपाक मेळपाना आमकां गोवोरमेंटा मागता आमकां ते सारके पयलीं आसलो ते साफ जावचे आमची सगळी फोडी बिडी आनी उदक सारकें वयचें आमी भात लायताले ते उदक वचना आनी सगळे घाणी उदक येयलां त्या पासत भात रावपाचें बंद केलां आतां आमकां अशें दिसता लास्ट आमकां आमी शेतांत वयतलो पियाव रोवपाक आसता पियाव मिरसांग्यो भेंडे नाब भाजी सगळे मुडो तेन्ना आमकां हें उदक उरलें जाल्यार रोवपा मेळपाना आतां इल्लो पावस चडलो चडूय कांय चडना